फॉर संकेत व्हेरी गुड. स्ट्रॉंग वॉटर ड्रेन आणि इंटरलॉकिंग पेवर्स घालपाचें काम हांगा स्टार्ट जाता आणि खूब बरें दिसता. डेव्हलपमेंट सगळ्या कडेन चालूच आसा आणि आमचे मेन जो सगळो दरोमदार म्हणटा तो आसा तो डेव्हलपमेंटाचेरूच आसा. आणि ह्याच न्ही जाल्यार सगळ्या 25 वॉर्डान डेव्हलपमेंट जाता आसतना खूब बरें दिसता. आज सगळ्या कडेन म्हणजे 15 फायनान्सा अंडर प्रत्येक कावन्सिलराक 25-25 लाखाचें कामां आमी सगळ्यांक सँक्शन केल्लीं आसा गव्हर्मेंटान. आणि हे आज हांगा म्हणजे चेस बिल्डिंगेच्या समोर स्ट्रॉंग वॉटर ड्रेन आशिल्ली ती आमी सारकी करतात, नवी करतात. आणि जे पेवर्स सगळे फुटिल्ले आशिल्ले म्हणजे सिटी जातात खंय तरी बरी दिसपाक आणि ती सिटी बरी दिसपा खातीर आज हे जे आमी चालू केलां तातूंत खूब बरें दिसता. हांव कावन्सिलराचें बी अभिनंदन करता. ताजो प्रोजेक्ट आशिल्लो सो ताजें देव बरें करूं म्हणटा. चेअरपर्सनाचें अभिनंदन करता की एक बरें काम आज वास्को भितर डेव्हलपमेंट वायज सगळ्या कडेन जालां. आज आम्ही हांगा डेव्हलपमेंट वर्काचें इनॉग्रेशन करपाक गेल्या. चेस बिल्डिंगे फुडें स्टॉप वॉटर ड्रेन आनी पेवर्स हाचें काम आज आमी सुरू केलां. सादारण 12 लाख एस्टिमेटाचें डेव्हलपमेंट फंड्सा अंडर घेतिल्लें हें काम. अशीच एक 4 कामां येता त्या कांय दिसांनी आमी स्टार्ट करतले. सिटीभर जंय जंय म्हणजे पयलीं केल्लीं कामां खंय तरी मातशें डॅमेज जाता थोड्या वेळान, ताज्या खातीर एक सिटीक बरो लूक मेळचो म्हणून आमी कंटिन्युअसली ड्रेन्स, पेवर्स आणि बाकीची जी साधन सुविधा आसा लोकां खातीर, वास्कोच्या लोकां खातीर, ताजें काम आमी चालू केलां. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे चेअरपर्सन म्युनिसिपालिटीचे तांच्या सगळ्या सपोर्टा खातीर, तशेंच आमचे वास्कोचे आमदार नाजी साळकर आणि ओवरऑल आमचे सगळे ही जी कामां आसा ताज्या खातीर आमकां सपोर्ट केल्ले आमचे युडी मिनिस्टर विश्वजीत राणे आणि आमचे सीएम प्रमोद सावंत हांणी सगळ्यांनी वास्कोची उदरगती खातीर खंयचीच जे आमचे काम आसा ताज्या खातीर केन्नाच स्टॉप केलें ना. म्हणजे कंटिन्युअसली आमी कामां हाडत आसात आणि ताज्या खातीर म्हाका दिसता येता त्या कांय दिसांनी तुमकां सिटीचोय खुबसो कायापालट दिसतलो. आयज बरें दिसता कित्याक आमचे 15 फायनान्स थ्रू हें काम स्टार्ट जालां वास्कोन आणि हो आमच्या टर्माचें लास्ट काम. आमी प्रत्येक कावन्सिलर जे 25 कावन्सिलर तांकां सगळ्यांक आमी एक 35-30 लाखाची कामां ही जी आतां येणाऱ्या 6 म्हयन्या भितर जातली हेंचे सगळे म्हणटा श्रेय म्हटल्यार सगळे आमचे आमदाराक दाजी साळकाराक आनी आमचे मिनिस्टर मोविन सराक वयता की तेंच्यांनी जी कामां हाडली. कित्याक आमी हांगासून कामां धाडटा पण कामां धाडटकूच तेन्ना थंयसर ते पयशांचो इंतजाम करपाक जाय आनी ते फंड हाडपाक जाय जाल्यार आमकां खंय तरी आमदाराक आनी मिनिस्टराक ते हांगा हें करूंक पडटा, हेल्प करूंक पडटा. आनी तेंच्यांनी खंय तरी सगळ्यांक अशे भेदभाव धरिनासतना आमच्या पूर्ण कावन्सिलरांक खंयचोय आसूं तो खंयचो आसूं खंयच्या हेचो आसूं पक्षाचो ना काँग्रेस आसूं नाल्यार आनी बाकीच्या खंयच्या पार्टीचो आसूं न्ही आमी सगळे एक हेतून धरले आनी सगळ्यांची कामां केल्या. कित्याक हेतून वास्कोच्या नागरिकाक त्रास जावपाक जायना आनी सगळ्यांच्या वळान कामाक जावपाक जाय होच आमचो प्रयत्न आसलो.